Matthew chapter 7 verse 15 to 20. रूख आनी ताचे फळ. पडकिऱ्या प्रवादा विशान 17 घेया ते तुमचेशी बकऱ्याच्या वेसान वेतात, पूण भितरल्यान ते ग्रासूची वागटा. तांच्या फळांनी तुमी तांकां वळख धरतल्यात. कांटेरीत दाखो कुंटून मेळनात वा साराट्यांत अंजुरां काडूंकय मेळनात. तेच परी हर एक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता. बऱ्या रुखान पाड फळ दिवचें बरी ना आनी पाड रुखान बरें फळ दिवचें बरी ना. बरें फळ दिना तो हर एक रूख कातन उजान घालता. देखून ताच्या फळांनी तुमी तांची वळख धरतल्यात. Psalm chapter 20 verse 4. तुज्या काळजाचे यात्रेक तो बगो आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सफळ करूं. Psalm chapter 20 verse 5. तुजे जैत आमी उल्हासान वांकडूंक फावो. आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो. तूं मागताय ते सगळे सरस्पोर तुका लाबो. Psalm chapter 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयत हांव येता म्हजो आदार. सरस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना. सरस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाल. Psalm chapter 20 verse 6. आपल्या अभिशिक्तांक सरस्पोर जय दिता. आपल्या पवित्र सर्गार तावन ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान ताका आदार दिता. हे हांव आतां खरेंच जाणा. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागर. उलयता तो सरस्पोर आनी ताचे मदें म्हजी महिमा. Second Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी. तो तुमकां बोल दितलो आनी कोटाच्या हातान संपूर्णशी तुका राखतलो. मार्क chapter 9 verse 23. जेजून ताका म्हळें, साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सर संगती साध्य. मार्क chapter 9 verse 24. तितल्यार भुरग्याचो बापय दुका गळोवन व्हडल्यान म्हणालो, सतमंतान दर्या म्हजो अविश्वास पयस करूंक तूंच म्हाका आदार दी. Matthew chapter 16 verse 16. सिमा पदरून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. Matthew chapter 19 verse 26. जेजू तांचेर आपले दिश्ट लावन म्हणालो, मनशाक ते असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपल्या सरशी येऊनच्या
जेसूक पळोवन सुमावन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराची पाप करता ती. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 49. नतानायलान ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवाचो पूत. Psalm chapter 115 verse 11. सरस्पराक भिवून चलतल्यानो सरस्पराचेर विश्वास दवरा, तो तांचो आदार आनी तांची ढाल. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज आनी तुका केदीस बगूंक पडची ना. Psalm chapter 143 verse 11. सरस्परा, तुज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ, तुज्या न्याय नितीन विघ्नांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 119 verse 94. हांव तुजो म्हाका निवार, तुज्यो आज्ञा हांव सोदतां. Psalm chapter 147 verse 5. आमचो सोमी वर्तो आनी सर पदवेदार, ताच्या जाणवायेक मीत मेर ना. Psalm chapter 147 verse 6. सरस्पर दुबळ्यांक सांबाळटा, नश्ट्यांक धरणीर शेवटिता. Psalm chapter 145 verse 14. पडतेल्यांक सरस्पर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली.